हाँ जॉन नाजारेत तुमका सगळ्यांक खबर आसतली 1858 टू 1947 ह्या वर्सा इतले एक शेंकडो सुमार ब्रिटिशान राज केले उपरांत आमच्या देशाक स्वतंत्रताय मेवली आनी आमचो देश आजाद जालो। त्या उपरांत 1952 वर्सा गव्हर्मेंटान पयलें जनरल इलेक्शन घेतलें आनी पयलो गव्हर्मेंट फॉर्म जालो। त्या पयली त्या दोन वर्सां पयली 1950 वर्सान आमचें कॉन्स्टिट्युशन बरयलें आनी संवसाराक एक मॅसेज दिली दीस इंडिया इज ए लार्जस्ट डेमोक्रेसी म्हणून। तर ही डेमोक्रेसी आजुनूय आमची इंटॅक्ट आसा, उरलेल्या देशांनी डेमोक्रेसी आसा, जावं ती अमेरिका वो अनेक जायते देशांनी, पूण डिक्टेटरशिपूय आसा। आनी आमी नदर मारीत जाल्यार आमकां दिसता की डिक्टेटरशीप पळय जेन्ना चलता खंयच्याय देशान, त्या देशाचे तो देश हें जायना, फ्लरीश जायना, तो देश खंय तरी एक हेजेर वयता धर्माचेर व आनी खंयच्या हेजेर तो डिविजन पळय जेन्ना जाता तेन्ना डिवॅलॉपमेंट जायना। आनी जो देश सगळ्या लोकांक एकठांय घेवन पळय वयता, सगळे भेदभाव कसलेच नासतना, तो देश फ्लरीश जालोलो आसा। पूण आतां हालींच आमी अशें पळयलां डेमोक्रेसी म्हणटा ती काबार जाता, तर कशी सोशल मिडियांतल्यान युट्यूबांतल्यान आमकां जायते व्हिडियो दिश्टी पडटा कशें ईव्हीएम टेंपर करूंक जाता पळय ते, आनी एके एप्पलाक घातलेलो वोट बनानाक वयता, बनानाक घातलेलो वोट आनी खंयसर वयता, पूण हे डावट पळय आहा हे आमकां एक्सप्रेस करपाक रायट आहा। आनी जेन्ना एक्सप्रेस आमी केले आनी इलेक्शन कमिशना कडेन आमी मांडले की बाबा हे टेंपर करूंक जाता म्हणून, तेन्ना इलेक्शन कमिशन जें जावन आसा गव्हर्मेंटाची संस्था आमी तांकां फारीक करता आमच्या पयशांचेर, टॅक्स पेयराच्या पयशांचेर तांकां सॅलरी मेळता, तेणी आमकां मागून आमचे ओपिनियन आमचे व्यूज मानून घेवन तेणी एक डिसिजन घेवपाची हें आसा। कित्याक सगळ्यो कंट्री जावं ते फ्रांस, जर्मनी, अमेरिका, सगळे कंट्रीनी ईव्हीएमाचेर इलेक्शन करून पळोवन ते फेल जाता म्हणून ते बंद केले, पूण आमकांच कित्याक त्यो सवलत ना। जेन्ना आख्खे देशान आतां ती हें जाता, चळवळी जाता एगेन्स्ट ईव्हीएम, आनी जरी तो दुसरे देश बॅलट पेपर घेता जाल्यार आमी कित्याक घेयना? आतां इलेक्शन कमिशन गव्हर्मेंट सायडीक कित्याक आसा म्हणून जाता? जेन्ना हो पळय मुवमेंट इंटेन्सिफाय जालो तेन्ना इलेक्शन कमिशन प्रत्येक जाग्याचेर वचोन आपल्याचें डेमॉन्स्ट्रेशन करता पळय कशें वोट हें जाता म्हणून। प्रॉमीस केल्लें आमकां 15-15 लाख, 15-15 लाख कोण कोण दाखयना, 15 लाख दाखयलेले बाबा कशें आसता ते गरीब पळयतले तरी आसले 15 लाख कशें आसता, कितले आसता ते, पूण ईव्हीएम दाखयता, ईव्हीएमाचेर आमी वोटींग करता, ईव्हीएम सगळ्यांनी पळयलां, पूण आमकां डेमोक्रेसी वती रिस्टोर केल्ली जाय आनी आमी आमचो वॉयस इलेक्शन कमिशनान आयकोन घेतलेलो जाय आनी आमकां ईव्हीएम बंद करून बॅलट पेपर पत्तो रिस्टोर करपाक जाय। पत्त म्हाजो आमचो डिमांड।